Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. खरोखरूच आज भुरग्यांनी जे संबंद गोंया भितर जे फ्लोट करताले ते फ्लोट आज केल्ले आसात काय कितें होवूय आमच्या मुखार एक प्रश्नचिन्ह आसा. आनी त्या संदर्भात फाटली कमिटीन त्या त्या जे आमचे कडेन लिस्ट जे आशिल्लें किंवा आमचे कडेन ऑलरेडी लिस्ट आसतलें तांकां आमी जर एसोसिएशनाक किंवा ऑर्गनायझेशन किंवा संस्थेक जर आमी जर फोना फोनी करून जर आमी चवकशी जर केली जाल्यार आमकां हें मेळटलो. कारण आमी जर आतां डिक्लेअर केलो की फ्लोट स्पर्धा आसतली अशें जर म्हणलें जाल्यार 4 दिसां भितर फ्लोट म्हणल्यार ताका एक वेगळें एक चित्रीकरण आसपाची गरज आसा. फ्लोट म्हणल्यार एक थीम आसपाची गरज आसा. काही गोष्टी बक्षिसाचे ह्यूज रक्कम आसल्या कारणान ह्या 2-3 दिसां भितर कितें कितें करून हाडलें जाल्यार ताका त्या स्पर्धेक सोबा येवपाना. शिगमोत्सव अंत्रूज शिगमोत्सव समितीचो सुद्दां एक उद्देश आशिल्लो. उद्देश कितें आशिल्लो की नवे भुरगे येवचे, नवे भुरग्यांनी आपली जी लिडरशीप जी क्वॉलिटी जी आसा ती कलाकारांची क्वॉलिटी आसा आनी हो शिगमोत्सव सातत्यान एका पिढी कडल्यान दुसऱ्या पिढी कडेन पावचो. ही आमची होंडा तालुका शिगमोत्सव समिती केली आनी ह्याच हेतून तालुका भितर जितले लोक आसात कोणाकय जावपाक अधिकार आसा. फोंड्या तालुकाचे लोक जे आसात फोंड्या कोणाकय जर रावपाचें आसा ह्याचेर जात धर्म कांय ना, सगळे कोणाचेरूय रावपा जाता, मेंबर जावपा जाता. 15 की सांजचे वेळार आमी एका माशेक नवल घालपाक वयतात आनी थंयच्यान आमकां थंय आमचें एक थंय देवस्थान कमिटी जी आसा ती आमकां च्या पाणी सगळें ती फ्री दिता प्रत्येक वर्सा. आनी आमी लोक ते च्या पाणी घेवन येता थंयच्यान मातशेची भेट जाल्या नंतर आनी ते आमी त्या प्रमाणे मागीर आमचो फोंडेचो शिगमो सुरू जाता.